सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मंगाच्यानो आशिर्वाद असो बेसम असो कृपे असो आनी उल्हास असो दीस आयज जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्साच्या 11 दिसांनी आमी आसा. ह्या वर्सा जायती आशिर्वादां बेसांवां कृपा आमी जण एकल्यांनी अनुभव केला. देवाचे उतार आमी बोवापुरब्यान आयकला. त्या उतरा प्रमाणे जियेला. एकामेकाला आमी राजी जाल्या. माया मगन जियेते आसा. ते देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरून हर एक दीस आमी आराम करते आसा. कितले लोकांनी म्हाका सांगलें आसा की हर एक वन वर्ड ऑफ गॉड हांव ते पिक करता मात्र न्ही ते वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू म्हजे जिबेर उचारता. त्याच उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव चलोवंक आशेवन आसा आनी हर एक दिसा ते उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव चलयता. आज उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 32:8 भोव आपुरब्यान म्हणटा की तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतलो. पळया फर्स्ट पॉयंट तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. आज हांवें खंयची वाट धरला जावं फुडें वर्सा जाल्यार मुखल्या वर्सा परतून पळया देव तुवें धरूंक जाय त्या वाटेचेर आशिर्वादीत करतलो आनी ती वाट देव मुखार घेवन वतालो. कित्याक जेजूचो सत वाट आनी जिवीत. दुसरे पॉयंट म्हणटा की उतार हांव तुका शिकोवन दितलो. आमी हे संवसाराच्या शिकोवणेंत आमी फसल्या थोड्या फावटी. संवसारांत आमकां लोकांनी जायते शिकयलां ते शिकोवन आमच्या तकलेंत उरून आमी जायते सकयल पडल्यात. आज मुखल्या वर्सा देव आमकां शिकयता. ताणें शिकयलें वयस जाल्यार खरी वाट तो आमकां दाखयता आनी रायट गायडनेस ताचे तोर मात्र मेळटा. थर्ड पॉयंट पळय म्हज्या मोगाच्यानो तुजे दोळे म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. म्हजे दोळे सदांच तुजेर दवरून हांव तुका बूद दितलो. आज देवाची दिश्ट सदांच आमचे ताणें लायलेली आसा. हर एक दीस तो आमकां राखता सांबाळटा. हर एक दिसा ताच्या मोगान तो आमकां एक करता. कित्याक ताच्या राजवट के अंत ना. आयझाया चॅप्टर 9:6 पळया बो आपुरब्यान उतार आमकां म्हणटा की ताचो अधिकार वाडत येतो म्हणजे कित्याक म्हणलें ताचो मेन पॉइंट हांगा आसा. पळय परतून वाचया. ताचो अधिकार वाडत वेतलो. कित्याक
ताच्या राजांत खुशालकाय, संतोष, समाधान, बरेपण, नितळपण, पवित्रपण आज ताच्या अधिकाराखाला आमी आसूंक जाय. ताचो अधिकार वाडत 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 वेतलो. डिट्रॉनॉमी 28:13 पळया. तूं वयर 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 चडत वेतलोय. तूं केदीं सकयल पडचो नाय. तूं केदीं सकयल पडचो न्हय. तूं सदांच मस्तक जातलोय, न्हय शेमटी. तूं सदांच फुडें वेतलोय, न्हय पाटी रावचो नाय. ही पासून पळय डिट्रॉनॉमी 28:13 सर्वेस्पर तुका मस्तक सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो. मस्त म्हणल्यार मुखार फुडें फुडें. आयसाय 45:23 हांव तुज्या मुखल्यान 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 वेतलो आनी हांव तुका राखतलो, हांव तुका सांबाळटलो, हांव तो देव हर एका दिसा तुज्या सांगात आसतलो. पळय उतार म्हणटा की परतून वाचचे आमी डिट्रॉनॉमी 28:13 सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस्पर देव तुका मस्तक करता. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी आज निरासपणां आसाय, कश्टान आसाय की, दुखां गळोन आसाय की, त्या देवाचे पूर्ण पातयणी दवर. एवकरिस्तांतल्या त्या सुम्या लागीं पूर्ण पातयणी दवरून शी. त्या सुम्याचे पूर्ण नदर लावंक शीक. हर एक गरजेन त्या सुम्या उलो मारूंक शीक. हर एक अनवराच्या मदीं त्या सुम्या उलो मारूंक शीक. पळय उतार म्हणटा की डिट्रॉनॉमी 28:13 सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, मस्तक करतलो, न्हय शेमटी, पाटी रावयना. तो हर एक तुज्या भुरग्यांक मुखार मुखार फुडें काडटलो देव जावन आसा. तूं सदांच वयर चडतलो. तूं सदांच वयर चडटलोय, सदांच वयर चडटलोय. हर एक दिसा वयर आसतलोय, वयर आसतलोय, वयर आसतलोय. कित्याक देवाचे नदर न्हय ग्रेस्कायनत न्हय की उंचल्या हुद्द्यार म्हणल्या विशयान न्हय. आत्मिकांतय सोम्यातय सदांच वयर आसतलोय. सोम्यातय सदांच खुशाल पावतलोय. सोम्यातय मेळचे समाधान, संतोष काय, खुशाल काय सदांच अनुभव करूंक शकतलोय. कित्याक तो बळवंत देव तुज्या पक्षान आसा. तो बळवंत देव तुज्या सांगात आसा. सदांच तो वयर उबारता तुका ताच्या मोगांत, ताच्या काकुतींतय, ताच्या कुरपेंतय, ताच्या सक्तेंतय, ताच्या विस्वासीपणांतय तुका तो उंच उबारता मुखार. आनी केदींच सकला देंवचो आनी केदींच तूं सकला पडचो न्हय. पळया परतून आयसाया चॅप्टर 9:6 केदींच तूं सकला पडचो न्हय. केदींच तूं सकला पडून रडून बसचो न्हय. आयसाया 9:6 वाचचे आमी. ताचो अधिकार वाडत ताचो अधिकार कित्याक म्हळ्यार ताच्या अधिकारांत इतली पदवी आसा. ताचो अधिकार वाडत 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 वेतालो. आनी ताच्या राजान सदांकाळ शांती आनी आसतली. ताच्या राजान सदांकाळ शांती. देवाचे राज संतोषाचे, खुशालकायचे, बेसांवाचे, आशिर्वादाचे. देवसराचे राज एकामेक कुतांतरां करचे, सकयल वण घालचे, नांव पाड करचे, वयर वचूंक दिनासतना आडपाय दिवचे, नाका जाल्ले पितीसपणां उलोवचे, जायना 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 मुतीन घालून दवरचे, वायटपण हे सगळे देवसराचे राज. ताची कुतांतरां जायती आसा. देवसराचे राज वर्ते जावन आसा आनी तातूंत इतली कुतांतरां आसात की तो तांतूं खुशाल जावन आसता. ताचें काम कोणाक उजो लावचें आनी पयस सुसून रावचें तेणें. कोणाक केलें भडकोन दिवचें आनी पयस सुसून रावचें, तमाशे पळोवचें. ही हांगा आदलोन पडन फाल्यां कोर्टांत उबे रावतात. तेत देवसरां जायची. ल्हानशे आस्ती खातीर उजो लावन दवरचें बाबा मदें आनी ताणें वचून पयस रावचें. हांगा बाबा झगडोन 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 लास्ट पुलीस स्टेशन मागीर कोर्टान 15 वर्सां 8 वर्सां कोर्टान केस. कारण कांय ना, कितेंच ना. तेच एक दीस त्या बावले वचून सांग बापूरबायची घडीत क्रिसमसाच्या पयले घडली घडीत म्हज्या मोगाचे न्हू कोर्टान जागो 2 जाण भावांचो आसलो. आनी कितल्या वर्सां तांकां कोर्ट केस चलो नासली. ह्या मोटव्या रितीरेन 1 घंट्याच्या रितीरेन ताणें भाग घेतल्या वेळार एक दीस भाव कुमसार आबायचो बापूर कुमसार जाता आनी क्रिसमसा म्हज्या भावा कडेन वचून मेळटा. घरांत ताणें उलयलो भुरग्यां लागीं आनी सगळें म्हणलें. आनीक भावान सेम डिसायड केलो ह्या भावाक कळीत ना, ह्या भावान डिसायड केलो त्या भावाक कळीत ना. कुमसार हो भाव येता आसतना तोय भाव कुमसाराच्या लायनीर आसा. कुमसाराच्या लायनीर आसतना एका येजकाले एक भाव कुमसारा गेलो, आनीक भाव आनीक येजकाले कुमसारा गेलो. पळय देवाची मांडावळ. देवा कितें पयले ताणें डिसायड केलें एका भावान हांव म्हज्या भावाले राज्य जाता. फर्स्ट पॉयंट. सेकंड भाव ताणें त्या दीस चिंतला की जावं फुडें पयलें चिंतला की हांव म्हज्या भावाल्या क्रिसमस राज्य जातलोच. जर हांव मागणें आयकता जाल्यार देवचित्र आयकता जाल्यार कित्याक हांवें दुस्मान काय दवरूंक जाय. ताणें निर्धार केलो. म्हज्या कुमसारान तें सांगाता मेळ्ळें. कुमसार जावन प्राचीत करून पाटी येता आसतना मालगडो भाव धाकट्या भाव म्हणा लोगी पळय तूं म्हजे धाकटो वय. आत्तां आमी दोगांय जाणां कुमसार जाला. जेजू आमच्या काळजांत आसा. देवसरा इडे दिवचें नाका. जें कितें जालां पळय जाय तुका आस्त
ती पुरातून घे. कित्याक म्हणल्यार इतले वर्सां सुमार 8-9 वर्सां आमी कोर्टान इल्ले पयशे घालूं ना. म्हळें म्हजे दिसांनी कितलेच म्हाका कळीत ना. आतां म्हाका शुगर आसा आनी BP आसा. हांव आज गी फाल्यां म्हाका कळीत ना. त्या खातीर आमी देवाच्या राजान जियोंक जाय जाल्यार खुशालकाय समाधान आमी जियोंक जाय, मोगान आमी जियोंक जाय. जे कितें म्हजेर आमचें सूख जालां जाफरो म्हाका बक्षी. आनी आफ्टर द क्रिसमस आमी कोर्टाची केस काण घाल्या. धाकटोपाच्या दोळ्यान दुखायली. तो म्हणा लागलो गे पळय तूं मालगडो, तूं कितें डिसायड करता तें म्हाका नाका, पुरो आसत वाटेवर आसा. आमी बऱ्या रितीन देवाचें मंडळ वांटून घेवया. आमी सुमार 20-25 हांवें रितीर आयकलां. ताका व्हडलो म्हणालो हांवें आयकलां. तर आमी दुस्मान काय सोड सुटया, आमी राजी जावया. क्रिसमस आमी सांगाता करया. म्हज्या मोगाच्या न्हू कितली बाबूण ह्या दिसांनी क्रिसमस कुटुंबा सांगता तुमी करनासात. खंडीत जावन वर्ती बदलावण तुमच्या जिवितांत कितली भावभयणी तुमी कुटुंबा मदें उसामळ जालो शांत जाल्यात. कित्याक देवाचेर आज ते म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचेर संतोशाचे, देवाचे खुशालकायेचे कितले भावभयणी म्हाका म्हणलें आसा की ब्रदर ह्या दिसांनी आमचे क्रिसमस भोव अपुरबायेचे गेला. जाला इल्लें चडू नये. आमी शांत जाल्या, हांव शांत जाली, थोडे वेळ तो शांत जालो. म्हळ्यार आमच्या मोगाचे न्हू ते आमच्या जिवितान हर एक दिसा घडोवंक जाय. आतां मात्र न्ही, हर एक दिसा आमच्या जिवितान ते घडोवंक जाय. हर एक दिसा आमचें जिवीत परिवर्तनाचें जावंक जाय. हर एक दिसा आमच्या जिवितान रितीर आमीच करूंक जाय. हर एक दिसा आमच्या जिविताची काळ जमान्याची परिवर्तन बदलावण आमी करूंक जाय. न्ही की आमी हट्ट जावन रावचे न्ही. पळया देवाच्या राजान परतून वाचया आयसाया 9:6 वाचया. ताचो अधिकार वाडत वेतलो, ताचो अधिकार वाडत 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 वेतालो आनी ताच्या राजान सदांकाळ आनी शांती ताच्या राजान आसतली. सदांकाळ शांती समाधान. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचेर सगळें आसून एक समाधान ना जाल्यार कितें म्हण योग्य की सगळें आसून म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां भलायकी ना जाल्यार एक क्रिसमस इतलो कुसवार आसा 500 शुगर आसा. तूं कुसवार पळोवन थंड रावपाची, थंड रावची, दुसरें कांय ना. बरी बिरयानी पळोवन थंड रावपाची. वायट रायस केल्यार शुगर वाडटा, कांयच ना. आज मनशाक जाय बरी भलायकी मोतीची समाधान. हे दोनी देव मात्र दिवंक शकता आनी कोणी डॉक्टर दिवंक शकना. सगळें देव मात्र दिवंक शकता. त्या खातीर आमी ताच्या राजांत शांती समाधान अनुभव करूंक जाय. ताची कृपा मागून घेवंक जाय. एकडे आमचे दोळे धांपया आनी त्या सुमयाच्या सक्त्यान बरचेत्र मागया. त्या सुमया अर्घ येता आसतना गायनाद्वारे आमची काळजां मनां मोवाळून दी. आमी पवित्र आत्म्यान भरूंक तोच सुमी ताच्या कृपेन देण्यान फळान आमकां भरून दी म्हणून त्या सुमी अर्घ दिवया. वाकणया गायनाद्वारे सगळे आमी सांगात म्हणून गायन जावन तक्षण 2 टेस्टमनी हो अपूर्वायन आमी आयकूं. सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका, सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका, सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका, सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका. वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका. सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका, सडानी सड तुजी काकूस जाय म्हाका, सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका, सडानी सड तुजी काकूस जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका. महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका,
महिमा जेजू महिमा तुका सड आनी सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आनी सड तुजी कृपा जाय म्हाका सड आनी सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आनी सड तुजी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हांव आल्फोन्सा म्हज्या जिवितान देवान अजापाक केल्ल्याची हांव साक्ष दिवंक खोशी व्हरता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या पांयची. म्हज्या पांयक जुलय 2021 सिवियर बॅक पेन आसलेले, उठोवंक जायनासलेले. आमी डॉक्टरा कडेन व्हरून गेल्या. डॉक्टरान एग्जामीन करून MRI स्कॅन करूंक सांगलें. MRI स्कॅनचे रिपोर्ट पळोवन डॉक्टरान सांगलें की ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून आनी थोडेच दिसांचे टॅबलेट दिवन 1 म्हयन्या उपरांत ये म्हणून सांगून घरा धाडून दिले. आमी ब्रदर प्रकाश ह्या टिमांक पिटिशन धाडल्या. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिले. ते आमी सदांच रिपीट करीत रावल्या. म्हज्या पांयच्या तब्येतीन थोडे सुदार जायत आयले. 1 म्हयन्या उपरांत आमी डॉक्टरा कडेन घेवन गेल्या. डॉक्टरान एग्जामीन करून सांगलें की ऑपरेशनची गरज ना म्हणून. येदे व्हडले मिराकल म्हज्या पांयच्या जिवितान केल्ल्या देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक फादर सिस्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या पांय पसत मागलेल्या त्या खातीर हांव आर्गां दितां. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीसस. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया. हांव उडपितां उलयतां. हांव म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक देवान केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. तशेंच साक्ष दिवंक मुस्तगळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. कोरोना टायमार म्हज्या घोवाचे कोविड रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयलो. तशें ताका भायर वयचे फाटी पडलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें आनी हांव ती रिपीट करनासली. 10 दिसांनी रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. पूण भायर क्वॉरंटायन टायमार रिपोर्ट परतून डावटफूल आयलो. परतून पिटिशन बरोवन घालें आनी हांवें रिपीट केलें आनी रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. म्हजी दुसरी साक्ष म्हजीच जावन आसा. म्हाका स्पॉन्डिलोसिस जावन 5 वर्टेब्रे फूल डॅमेज जाले आनी म्हाका सर्जरी करची पडत आनी 6 म्हयने बेड रेस्ट आनी तशेंच 2 व्हिलरांनी सोडूंक ना म्हूण सांगलें. पूण म्हज्या फ्रेंडान डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें आनी म्हाका सर्जरी नासतना फकत 21 डेजान मेडिसीन आनी फिजिओथेरपीन म्हाका गूण जालें आनी हांव कामाकी वचूंक वेता आतां आनी 2 व्हिलरूय सोडतां. म्हजी तिसरी साक जावन आसा. म्हजे धुवेक 10 दिसांत हांव कुंकली शेळ ताप आसली आनी वखद हाडल्यारय उणी जावंक ना. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें आनी ते हांव रिपीट करनच आसली. आतां म्हजी संपूर्ण कोंकली शेळ ताप जावन गुण जाला. ह्या चड उपकारांक हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वादांनी भरून दी आनी ताचें मिसांव काम अशेंच मुंदरून वचून दी म्हूण मागता. थँक्यू. सांगाता म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतलेचेर एक उजवाड फांकलो. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांवें ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परजळीक जा,
तुझो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळटा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतली. ह्या वेळार सम्याक अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाचें परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I am a cancer patient and had problems with recurring fluid filling in my lungs. Doctors wanted to put a chest tube upon discharge and aftercare from the hospital. I sent a petition to Brother Prakash and surrendered this situation to our Almighty God and continued to recite and trust on God's words. It's been 3 months since I did not needed a chest tube to drain more fluid. Thank you, Jesus. We pray and ask Jesus to bless the entire Brother Prakash prayer group for encouraging people to trust on God's promises and how they work in our lives. All glory to God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. My name is Olinda and I am from Bantwal. I wanted to give a testimony on how I got into a medical college. On September 2021, I wrote the medical entrance exam and unfortunately I did not get a medical seat. This made me very upset. Then my mom advised me to put a petition to the Divine Mercy group. I sent my petition and received the word of God. I started repeating the Bible verses and I also participated in the adoration and the morning youth prayer. I prayed with complete faith. In 2022, I gave a second attempt of the exam and I got into the medical college which I wanted. Firstly, I thank the Almighty for listening to my petition and fulfilling my dream. I also thank Brother Prakash and his team for his prayers. May the Lord bless them abundantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. पळया उतार देवाचे म्हणटागी आमकां साम 145 वर्स 13 and 14 एक घडी आमी वाचची आनी पळया तुझी राजवडकी ससनाची राजवडकी. तुझी राजवडकी ससनाची राजवडकी. कित्याक आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे सगळ्यांचे दिश्ट ते जेजूचेर कांसायचे ताचे उतराचेर पातयेवन रावा. पळया उतार म्हणटा पळय बापूर बायन परतून वाचया. तुझी राजवडकी ससनाची तुझी राजवडकी ससनाची राजवडकी. त्या राजवडकी अंत ना. त्या राजवडी कावजिनी भिरांत ना. ताच्या राजवडकी आमी रावोंक जाय. मनशाच्या राजवडक्यांत आज दवरतात काण उडयता सकयल. देवाच्या राजवडक्यांत म्हज्या मोगाचें न्हू सासनाची राजवडकी ती जावन आसा. मुखार वाचया. तुझी राजपदवी सर्व संतती पर्यंत. तुझी राजपदवी सर संतती पर्यंत. तुझी राजपदवी पदवी पावर सासनाच्या सासनात्या पर्यंत. मुखार सर्वेस्पर आपल्या उतरांक विश्वासी. सर्वेस्पर आपल्या उतराक विश्वासी. सर्वेस्पर कित्याक साम 94:14 म्हणटा की कित्याक तो आपल्या परचेक सोडचोय ना आपल्या परचेक तो सांडचोय ना. तसलो आमचो देव जावन आसा कित्याक तो आपल्या उतराचेर विश्वासी. आपल्या उतराचेर विश्वासी. त्या खातीर तो म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 जे कितेंय म्हज्या नांवान तुवें मागशात तें हांव तुमकां दितलो. केदाळा आमी त्या समयाचे पूर्ण पातयेवन पवित्रपणान जियोवन जे कितेंय मागता देव आमकां फावो करतलोच. म्हज्या मोगाचें न्हू हे दोग जाण राजी जाल्ल्या भावाच्या एका मलगाड्या भावान म्हाका सांगलें घडीत उडास सागे ब्रदर आमी फाटल्या दिसान कुस्वार करनासता हर एका दिसा म्हजी शुगर 300. आफ्टर दॅट कुमसार जावन म्हज्या भावाक राजी जावन मेळ्ळो. हांव कुमसार कुस्वार करता आसतना लाडू खातलो हर एक कितें खातलो टॅबलेट्स घेतलो हर एक पटी 250 वयरत वताली म्हजी. ब्रदर ह्या दिसांनी हांव सगळ्या क्रिसमस हांव चक्क नासतकी ताणें 25th म्हाका ताणें फोन केल्ल्या वेळार सो एक तांतू एक उतार म्हणालो गे सगळो हप्ता हांवें कुस्वार केला बद्दल म्हजी शुगर 180 भितर आसा. पळया कित्याक आज म्हणटा की देवाचे उतार बापूर बायचे कित्याक तो विश्वासी. केदाळा तूं ताचे लागीं विश्वासी राव. तूं तेजेर विश्वासी राव. 8 वर्सां दुस्मान काय मोडूंक तो तयार जालो. देवान क्विकली म्हजे जे कितें माग पुता एन्जॉय कर. कुस्वार खावंक जाय खा. पळय एन्जॉय कर.
म्हजें जें कितें माग हांव तुका तें फाव करता. कुसवार कोण शुगर वाडोवंक घेनाकात. अशें म्हाका ताचो फेथ, ताचो भावार्थ. त्या खातीर म्हणजे थोड्या विशयान ते आमी देव आसा न्ही, घट्ट खाता देव आसा ना. हर एकान तें लिमीट दवरा. ताणें ताची टेस्टिमोनी दिल्ली म्हणून ताचो एक भावार्थ. आज ताचे कशें देवान ताच्या जिवितान आपडलें, बऱ्या पडला पयलें, कशें तो सुमयाच्या मोगान एन्जॉय करनासा. तितले मात्र दिसा 2.5 घंटे तो मागणी करता बसून. 2.5 घंटे मुखार देवाची उतर म्हणटा पळय. म्हणजे मगचेर Psalm 145 वर्स 14 पळय आमी कडेन. परतल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. आमकां नीट उबी करतलो आमचो देव मात्र. त्या खातीर म्हज्या मगचेर आज ह्या मंगळाराच्या दिसा आज काळ जाता त्या सुम्याक उलो मारया. कित्याक आमकां तो नीट उबी करता. आमकां तो सोण घालचो ना, आमकां तो सांडून घालचो ना. ताच्या उतराचेर पातयेया, ताच्या उतरां थंय एक सौ रावा. पळय आमी अस्कस जाल्यार वय, आमी खंय सांपडल्या वय. आमच्या आज आमी मागता देव कित्याक दिना म्हणलें सवाल आमच्या जिवितान आसा वय जाल्यार म्हज्या मगचेर हे दुबावांतल्यान पयस रावया. कित्याक हे सगळे देवसां जायते आमकां नाडटा आनी तो ताच्या बुलोवण्यांत हर एक घडी आमकां तो फसोवंक आशेता. आमी विश्वास ह्या देवाची भुरगीं जावन रावया. तो देव आमकां केदें सोडचो ना. ताणें बासयलो तो आमकां सांडचो ना. हर एक दिसा तुका तो मस्तक करता न्हय शेमटी. हर एक दीस तुका वयर उबारता न्हय तुका सकला घालून तो कुशाल पावना. आमचो देव केदींच आमी सकला पडून दुकां गळोवची आमच्या देवाक पसंद ना. आमच्या देवाक जाय तुवें सदां समाधानी रावूंक जाय, तुवें सदां कुशालपणी रावूंक जाय, तुवें सदांच माय मोगाचें कुटाम बांदून हाडूंक जाय. हें जायचें. त्या खातीर आज आमी निर्धार करूंक जाय. येवच्या वर्सां आमी वर्स नवें म्हणच्या बदला आमी जिवीत नवें आमी करूंक जाय. हर एक दिसा एवकरिस्त सांगता, हर एक मिसेचें बलिदान, हर एक दिसा कुटुंबाचो तेर्स घरांत सदांच दवरया. कुटुंबा सांगता मागणें करया. कुटुंबाचें तेर्स जाल्या क्षण Psalm 121, Psalm 130 बरें एक झेरॉक्स करा आनी सांगाता म्हणून वाचया. आमचे कुटुंब हे आशिर्वादाचे, बेसांवाचे, कृपेचे नव्या वर्स नवें जावच्या बदला आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमचें सगळीं चिन्नां नवीं जावं दी. आमेन. एक मोठे मागणी आमी करया. मोगाळा जेजू तुझ्या भुरग्यांचे आमच्या जण एकल्यांचे मागणे तूं आयकून घेतलो. धनी जावन आसाय. काकूत कर जेजू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. आमी हातागलची कामां तूं पोंता पावय. तुझ्या रक्तान नितळ. आज कोण आयसीयूत आसा, कोण वेंटिलेटर आसा, कोण मरणाचे तणीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण लास्ट स्टेजीर आसा, कोणी आज एडमीट जाला. जेजू तांचे दाय दाखय. तुज्या नांवान तुजी दैवी सकत तांची जिवितां वाडोवन दी. बरी भलायकी तांकां फावो जावं दी. तुज्या रक्तान ती नितळ जावं दी. नव्यान तांकां भलायकी दिचेसू. कितें हांतुरणां आसात, डॉक्टर पिडास मेळना, वळवळटे आसात, ह्या तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय. ह्या प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी कितें तांची शुगर वाडला, BP हाय जाला, कितलो विंगड पिड्यान कश्ट आसात, नित्राण जावन आसात, अस्कस जावन आसात, ह्या तुज्या भुरग्यांक गटायन बर परतून आपल्या मायगांव आयली भाव भयणी परतून आपल्या वावरा पाटी वयता आसतना तांच्या राखून व्हर, सांबाळून व्हर जेजू. सगळ्या संकश्टामध्ये तूं उबें राव म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें नवे वर्साक नवी मांडावळ जानेवारीच्या 3 आनी 4 तारखेर विशेष रितीर म्हणजे चिकमंगळूर सकाळी 9 ते 5 वरां पर्यंत संत जोसेफ प्रधानालय चिकमंगळूर त्या सुवातेर येया. हे 2 दिसाचें कन्वेन्शन सगळो दीस वर्साच्या पयले त्या सोम्या आराधन करया. ताचे नदर लावया. सगळे वर्स आमच्या आशिर्वादाचे, बेसांवाचे, कृपेचे, वर्त्या पदवेचे जावन दी म्हणून मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूर तावन उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक मिड टर्म एग्जामा टायमार मदेंत एग्जाम जावन आसतना ताप सुरू जालो आनी की ताका 4 एग्जाम पेंडींग आशिल्ल्यो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका रातींत वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें सकाळीं विग्गी 5 वरार उठून मागूंक सुरू केलें. चेडवा खातीर मागलें ताणें बरें करून परीक्षा बरोवचे खातीर. सकाळीं उठून तें एक पुटी वोंकलें, मागीर बरें जालें. मागीर उरिल्ल्यो 4 परिक्षाय ताणें बऱ्या तरान बरोवन मूग दिल्यो. देवाक जावन अर्गां आनी ओगलाप. तशेंच आनी एक साक्ष म्हजी. म्हाका रातीची समान न्हीद पडनासली. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें तें रिपीट करूंक सुरू जालें. देवाच्या दयेन
म्हाका आतां बरी न्हीद पडटा. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच सदांच देवाचो आदार आनी तुमचे मागणे आशेता. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या दुवेची साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागचें बोगसाणें मागता. म्हज्या दुवेक मिड टर्म एग्जाम टायमार एग्जाम जावन आसतना ताप सुरू जालो. ताच्यो 4 एग्जाम पेंडींग आशिल्ल्यो. हांवें डिवायन ग्रुपाक पिटिशन घालें. म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें मस्त पावटी म्हळें म्हज्या चेडवा खातीर मागलें, बरें करून परिक्षा बरोवचे खातीर. ताका जेजून बरें केलें आनी बऱ्या रितीन ताची एग्जाम ताणें संपयली. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. तशेंच आनी एक साक्स म्हजी. म्हाका रातीक न्हीद पडनातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें सदांच रिपीट करूंक सुरू केलें. आतां म्हाका बरी न्हीद पडटा. देवान म्हाका बरें केलां. बरी न्हीद म्हाका फोव केल्या. त्या देखून देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. अशेंच म्हाका साबार ल्हान ल्हान उपकार देवान म्हाका फोव केल्यात. त्या खातीर हांव देवाक खळसंतावन अर्गां दितां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या दुवेची साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागचें बोगसाणें मागता. म्हज्या दुवेक मिड टर्म एग्जाम टायमार एग्जाम जावन आसतना ताप सुरू जालो. ताच्यो 4 एग्जाम पेंडींग आशिल्ल्यो. हांवें डिवायन ग्रुपाक पिटिशन घालें. म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें मस्त पावटी म्हळें म्हज्या चेडवा खातीर मागलें, बरें करून परिक्षा बरोवचे खातीर. ताका जेजून बरें केलें आनी बऱ्या रितीन ताची एग्जाम ताणें संपयली. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. तशेंच आनी एक साक्स म्हजी. म्हाका रातीक न्हीद पडनातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें सदांच रिपीट करूंक सुरू केलें. आतां म्हाका बरी न्हीद पडटा. देवान म्हाका बरें केलां. बरी न्हीद म्हाका फोव केल्या. त्या देखून देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. अशेंच म्हाका साबार ल्हान ल्हान उपकार देवान म्हाका फोव केल्यात. त्या खातीर हांव देवाक खळसंतावन अर्गां दितां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव गोंयांत उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे दुवे कोविडाक लागून UK थावन गोंयां येवंक आडकोडी पडटाल्यो. तेन्ना हांवें इंटरसेशन ग्रुपाक चॅट केलें आनी तेन्ना म्हजे धुवेन तिकेट काडली. आनी उपरांत हांवें ब्रादर प्रकाशाक म्हजे धुवे पासत माग म्हूण सांगलें. ब्रादरान म्हाका देवाचें उतर दिलें. साम 46:1. हांवें तें रिपीट केलें आनी म्हजी धूव गोंयां येवन कसलीच आडकोळ नासतना आपली सगळीं कामां करून पोत्ती वचून आपल्या कामाक लागली. जेजू कारगां. दुसरी टेस्टिमनी. हांव म्हज्या घरांत चलतना पडली आनी म्हजो पांय तेकोवंक जायना जालो आनी पोत्तून एक ना एक दुयेंत जायत आसता म्हूण हांव निर्शेली आनी ब्रादर प्रकाशाक म्हजे पासत माग म्हूण सांगलें. ब्रादरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 6:2. भिरून गेलें सगळें म्हजें बळ. म्हजी दया कर सर्वेस्परा. म्हजी हाडां शिरशिरतात. म्हाका नव्यान भलायकी दी. हांवें तें उतर रिपीट केलें आनी खरेंच म्हणल्यार म्हजे दिमेक फ्रॅक्चर ना जावन फकत डॉक्टरान म्हाका रेस्ट घे म्हूण सांगलें आनी आतां हांव म्हज्या दोनूय पांयांनी बरे भाशेन चलतां. देवाचे व्हड उपकार. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू. ब्रादर प्रकाशाक म्हजे पासत मागिल्ल्या सगळ्या ताचे टिमीक हांव देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागतां.